मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? आम्ही सगळी बरी आसा. सकाळचे टायमींग आसा 6:30 जाल्ली आसा आनी हांव उठला ब्रेकफास्ट करपाक. सो आयज न्ही रितिकाक आसा पिकनीक. सो तो खूब एक्सायटेड आहा तो आनी तेणें आयज म्हाका डिमांड केला की सँडवीच करून दी म्हणून. सो ताका न्ही सँडवीच न्ही खूब आवडटा. सो म्हणटा जें ताका कितें आवडटा पळय तें करून दिवया. आनी जस्ट लागींच आहा पणजी महावीर गार्डन, थंयसर तांकां आयज व्हरता. सो आनी सँडविचा वांगडा ताका हांव कितें फ्रुट्स कितें आसा ऑरेंज बीन ताका दितलें. आनी सकाळच्या इश्वीक न्ही न्हिदलेलो, सो म्हटलें काय बेगीन बेगीन करून दिवया की आई वांगडाच उठ्ठा. आई केन्ना अशी न्हिदना, तीय वांगडाच उठ्ठा. सो बेगीन बेगीन ताका टिफीन बी रेडी करून दिलें हांवें. आनी टिफीन बीन आनी 2 तांकां बॉटल उदकाचे बॉटल तांकां 2 सांगलां. ओके. आनी तांकां अशें ज्यूस चिप्स बीन अलाव ना, कळ्ळें न्ही. सो हांव ताका बेगीन बेगीन टिफीन पॅक करता आनी हांगासर तुमकां रितिकान सगळ्यांक हाय म्हटलेलें आसा. ओके. तो मेळटा तुमकां थोड्या वेळान. सो आयज न्ही हांवें सगळे क्रिसमस ट्री क्रीप बीन सगळे काडले आनी जस्ट थोडेशें उरला ते वयल्ले तो शिव पावलो. आयज आपूण सगळे जे वयल्ले आहा पळय डेकोरेशन काडटा. आनी हे पळय हांगासर उरला थोडेशें, वयर थंय उरला तें आतां काडटा हांव. आनी सगळे हांगासर न्ही हांवें दवरला. सो म्हटलें म्हाका आयच्या आयज म्हटलें सगळें डेकोरेशन काड आनी म्हाका सगळें ते बेडा पोंदा दवरूंक जाय. तुमी हांगा पळोवंक शकता सगळें मॅस जाला. सगळें तें मागीर क्लीन करूंक जाय. म्हटलें आयज कशें करून म्हाका काडून दी म्हटलें. ओके. सो आनी जे हांवें काल बेडशीट हाडलेले पळय ते तुमकां दाखोवया म्हटलें. अशें आहा तें. ओके. 2 कट केलेले डिझायनेन. ओके. आनी हें सायजीन खूब व्हडलें आसा. तुमकां जाय जाल्यार 2 कट करूंक मेळटा. सो 500 रुपयान 4 हें. ओके. सो हें काडून दवरलां कित्याक आतां मातशें हें उदकान ताका हें करून सुकयता. आनी सायडीन ताका न्ही अशें मातशें म्हाका सिलाई मारचें पडटलें कित्याक खबर आहा सुतां भायर येयला. अशें ताका न्ही सिलाई मारचें पडटलें. पळयात अशें न्ही सुतां सगळें भायर येयला. तुका एक सिलाई जायत नाजाल्यार तें मागीर चड दीस मागीर टिकचें ना मागीर तें. सो मशिनान घालचें ना, हांव जस्ट हातीनूच ताका वॉश करतलें. सो हें पळयात बरें आहा. सो हें 2 आहा पळय देवारो रूम, तें बेडरूम आहा पळय बेड, ताका जातले 2 बेडाक. आनी हें आमच्या बेडाक जातलें. ताका आनी कट करचें ना. सो बरें आसा. क्वॉलिटी कशें कपडो आहा बरें, तितलें कांय वायट ना. आसूं चलता तें चलोनी. बरें आहा कॉटन कशें. आनी काल जात्रेसून हाडलेलें जलेबी जस्ट थोडेशेंच घेतलेलें कित्याक तर कोण खावपाक सोदना आमगेर. सामकें फ्रेश आहा, कुरकुरीत सामकें. हें पळयात. सो हें आतां काबार करूंक जाय बेगिनात. शिवान खावंकूच ना. शिवाक लायक जलेबी बीन. तेणें घेतला तेणेंच खावंक ना. आनी चिवडा बीन आईन सगळ्या फुड्यानूच दवरला कित्याक काडा आनी खाया म्हणटा तशें उरता न्ही तें ताका लागून. सो हांगासर न्ही हें मॅट जें हांव क्रिसमस क्रीप सकयल दवरता न्ही. आनी हें स्पेशली न्ही हांव क्रिसमस क्रीप करता पळय ताकाच दवरता हांव. सो वर्सान एकदांच हें काडटा भायर. सो आयज म्हटलें हाका मातशें वॉश करून दवरुया कित्याक तें हांवें तें मस्टर्ड सीड्स बी घातलेलें न्ही. मातशें उदक घालतना न्ही माती सकयल पडलेलें. म्हटलें आयज बरें वॉश करया. आतां हें सुकपाक कितले दीस लागतले कांयच खबर ना कित्याक हांगासर वत तितलें ना. बरें येयले सकाळचें मातशें वत येता, हाफ एन आवर वयता. सो तें म्हटलें एक 3-4 दीस हांगाच आसूं न्ही, बरें सुकोवंक जाय. इफ तें बरें सुकून आमी वास मारतलें. सो आयज ताका न्ही बरें धुवन काडलें हांवें. सो आतां मेळटा तुमकां किचनान. टायम जालो 1 जावपा आयली आनी इशू न्हिदला. सो आयज हांव इशूकाक एक पालक खिचडी करतलें. सो ताका न्ही आतां आयज ताका न्ही 8 मंथ कंप्लीट जाता. सो कळ्ळें न्ही. सो 8 मंथ कंप्लीट जाता. सो आतां ताका हांवें चडशी न्ही भाजयो बीन ताका चडशी घालूंकूच ना. चडशी ताका हांव फ्रुट्स बीन हेंच ताका घालतालें. सो म्हटलें आतां ताका मातशें वेजिटेबल्स लिफी वेजिटेबल्स आतां इन्क्लूड करूंक जाय. सो आयज न्ही हांव क्वीक तुमकां न्ही दाल खिचडी पालक खिचडी दाखयतलें. ओके. आनी मागीर तुमकां न्ही हांव एक खिचडीचें मिक्सचर पावडर हांव करून दवरतलें तेंय तुमकां आयज दाखयतलें. कळ्ळें न्ही. सो आज तुमकां सांगलेलें न्ही आतां आमच्या घरा एक न्यू हावज हेल्पर येता. सो ती न्ही अशी भाकरी बीन बरी करता. म्हणजे ती लोकांच्या घरान न्ही करून दवरता, भाकरी बीन करून दिता घरान. सो हांवें तें बेश्टें विचारलें तूं भाकरी बीन करता. ती म्हणपाली आपूण करता म्हणपाली. सो आयज तिणें न्ही तांदळाची भाकरी म्हाका करून दिला. सो तिजी चार्जीस आहा पळय ताका दिता हांव. ती 150 रुपीज घेता. जस्ट एक 10, 12, 15 अशी ती करता 150. सो म्हणलें कर म्हटलें कित्याक आमी जें करता पळय भाकरी ते लाटून करता आई. सो आमचें जायना अशें मारून. तेश तेमी अशी मारतात ती आसा कर्नाटकाची. तिमी अशें मारून हातीन न्ही थापोवन करता. सामकी इतलें तिणी बरें केलां. आमी पळोवन सामकी शॉक जाली सारकें. सो कितें जाता आमी न्ही
रातचे शीत खावपाचें कंप्लिटली सोडलां. शीत जेयत ना आमी, आमकां दनपारचें शीत जायत. इफ केन्ना आमी रेस्टॉरंटाक गेल्ली थाली बी जेयली न्ही, हांव रातचें शीत जेयना, म्हणजे जेयत ना हांव, कित्याक थाली बी जेवन न्ही पोट सामकें भरलेलें आसता आमचें. सो आमी रातचें मी जेवण स्कीप करता. शिव जाल्यार इल्ली की खाता, ताका भूक कंट्रोल करपाक जायना. ओके, सो आतां म्हटलें कितें करता आमी, रातची चपाती करता नाजाल्यार पोळी घेता. सो फक्त चपाती गंवाची पीठूच फक्त न्ही खावन खावन न्ही बेजार येयलो आनी चडशी हेल्थाक कांयच ताका बेनिफिट्स ना. आनी पोळी खावन खावन न्ही वाज येयलो, चपाती पोळी खावन वाज येयलो. सो भाकरी बिकरी करपाक न्ही आई करता जायना, ताका उबें रावन सगळें पांय दुखता, माडे जायना, हांव सांगता तुका माडे भाकरी करपाक जायना. आनी आमी ते अशें लाटोन करता, लाटोन न्ही की आतां इतलें बरें जायना. सो तिणेन न्ही आयज करून दिला आमकां. सो आमी ताका सांगलें ती एक दीस रोटी केले न्ही 2 दीस खावंक मेळटा म्हणटा ती, कित्याक नेक्स्ट डे खावंक मेळटा, मातशें गरम करपाचें खावपाचें. सो हांवें ताका सांगलें म्हाका एक दीस तांदळाची भाकरी करून दी, एक दीस ज्वारीची भाकरी, एक दीस बाजरा, एक दीस नाशण्याचें अशें म्हाका करून दी म्हटलें. सो हांवें तेजे कडेन हांव मसाला बीन ऑर्डर करता पळय ताका हांवें आयज ताका मॅसेज केलें म्हाका ज्वारी बाजरा सगळें पीठ हाडून दी म्हटलें. सो बरें पडटा न्ही रातचें सगळे भशेन मिलेट्स आमच्या हेल्थाक पडोवंक जाय, रागी बाजरा जवार, फक्त गंवाचें पिठूच खावन खावन चपाती कांयच ताका हेल्थ बेनिफिट्स ना. सो तिणें न्ही आतां भाकरी करून गेला, दाखयत तुमकां एक 12 केले तेणें, पुरो आमकां 12 रातचे एक 2 खातले, सामकें बरें केलां. हें पळयात तुमकां दिसता आसतलें. आनी सामकें पातळ आमचें अशें पातळ जायना, आमी लाटून करता न्ही आमचें अशें पातळ जायना, ठीक जाता. आनी नेक्स्ट डे तें आमगे हार्ड जाता. सो हें 2-3 दीस ती दवरल्यार कांयच ना म्हणटा. हें पळयात इतलें पातळ केलां, हें पळयात सामकें सॉफ्ट केलां. सो म्हटलें हांवें कर म्हटलें पयशे तूं घे तूं, प्रॉब्लेम कांयच ना. सो 150 रुपीज घेता ती एक 15 रोटी करून दिवपाक. सो बरें जालें. सो हेज्या वांगडा बरें चिकन करी, चिकन सुक्का बी आसल्यार. सो आतां हांव भाजी करता चिटकीची हें रातचें खावपाक. सो कितें जालें काल सोयाचंक्सची करी आसलेलें. ओके, सोयाचंक करी आसा कितें वेस्ट करूंक जाय. मागीर आई म्हणपाली थोडें सोलकडी करता म्हणपाली. मागीर हांव कालची तांबडी भाजी आसा तशी आसा, तांबडी भाजी आसा. सो तेच करया म्हटलें खावया म्हटलें, थोडें सोलकडी करता आनी अंडा भुर्जी करता. सो हें आतां हांव भाजी करता चिटकीची भाजी आनी भाकरी आमकां रातचें जातलें. सो बेस्ट केलें ताणें, पातळ केलां सारकें. सो बरें जालें म्हाका ती करून वयतली. सो रातचें आमचें बंदोबस्त जालें जेवणाचें. सो बरें पडटा. केन्ना केन्ना आमी चपाती, केन्ना केन्ना पोळी, केन्ना केन्ना अशी भाकरी अशें खावपाचें. ओके, सो आमचें कितें जाता रेगुलर आमी भाकरी रेगुलर आमी चपाती आनी पोळीच खाता. सो तितून काय खावन खावन बेजारता आनी काय चपाती गंवाच्या पिठाची अशें काय अशें हेल्थ बेनिफिट्स ना, कळ्ळें तुमकां न्ही. हें मातशें पोटान पडूंक जाय ताका लागून. सो तें एक बरें जालें म्हाजें. ओके, सो हांव भाजी करून घेता बेगिना बेगिना, मागीर इशुकाचें जेवण आमी तें पालक खिचडी तुमकां दाखयता. ओके चला. आनी काल इशुकान खूब व्हडलें काम केलां. हें कितें हें तुमकां सांगता हांव मागीर, कळ्ळें. मातशें काम करून घेता, मेळटा तुमकां. चला. सो आयज न्ही हांव इशुकाक करता पालक खिचडी, तुमकां हांव शेअर करता. सो हांगासर घेतला एक 1 टेबल स्पून हांवें तांदूळ घेतला. सो हांगासर घेतला 1 टेबल स्पून मूंग दाल. सो हांगासर न्ही दाळ आनी तांदूळ न्ही बरें वॉश केला आनी उदक घालून दवरला. जस्ट एक 10 मिनटां दवरतलें हांव, तें मातशें बरें सोक जातलें. सो हें पळय हांवें 10 मिनटां दवरलेलें. आतां हांव उदक घालता, जितलें बुडटा पळय तितलें उदक घालात बस पुरो. गॅसीर दवरता. सो आतां न्ही हितून घालता जस्ट थोडेशें हळदीचो पिठो घालता आनी जस्ट थोडेशें जिरा घालता. हें पळय इतलेंच. ताका मातशें बरें बॉयल येवन न्ही मातशें तें शिजपाक पावलें न्ही मागीर हांव पालक घालतलें, कित्याक पालक शिजपाक न्ही टायम लागना. हांगासर पळयात तांदूळ न्ही मातशें शिजपाक आयला. सो ह्या स्टेजीर आमकां घालूंक जाय पालक. सो पालक घालून न्ही आमकां हें बरें शिजोवन घेवंक जाय. सो हांगासर पळय जाल्लें आसा आनी मदीं मदीं हांवें उदक घातलेलें. हें पळय बरें शीत न्ही बरें शिजलेलें आसा दाळ बीन. आतां हें बरें थंड जावन न्ही मागीर आनी मीठ बीन कांय घालप ना. मागीर मातशें थंड जालें की मागीर हांव मिक्सरान घालून फायन प्युरी करतलें. सो हांगासर पळयात पालक खिचडी रेडी. तो आयज आसा आमगे जेवणाक अंडा भुर्जी आनी हें न्ही मुळ्याचे वयले पानां आसता पळय तेजे बेश्टे कोशिंबीर केला, कांदे टोमॅटो घालून चिली घालून. आनी कालची तांबडी भाजी आसलेली आनी हें तोर मिठान घातलेलें. म्हाज्या यूट्यूब फॅमिलीन मेक्रोडान म्हाका दिल्लेलें एक तोर, ताका बरें मीठ लावन मिठान घालून दवरलें. ओके, रायस आनी आयज केला सोल कडी. तर हें आसा आमचें जेवण.
सो माझे युट्यूब फॅमिलीने बरेचशे म्हाका गिफ्ट धाडला. सो हे कानाचे ओके आनी ब्रेसलेट असले ब्रेसलेट न्ही हांव लग्ना पयलीं खूब घालतालें. सो पळयात खूब लायक जालें म्हाका. सो आतांय घालता हांव जिन्स पॅन्टार बीन न्ही खूब बरें दिसता. हे पळय हे दिले ते न्ही तें नांव आसा समृद्धी. ते एका फाटल्यान एक गिफ्ट धाडयत आहा आनी हे म्हाजे युट्यूब फॅमिली म्हाका दिले. पयर आमी गेल्ली न्ही तिणें दिलें म्हाका. आनी एक न्ही गिफ्ट धाडला खबर ना खंय धरला अशें हितून आसतलें. सो हें तेणें धाडला समृद्धीन. हे पळय स्टार्टींग म्हाका कळकूच ना. हें पळोवपाक गेल्यार मंगळसूत्र पण हांगासर न्ही शिवाचें नांव आसा. सो हें पळयात दिसता आसतलें खबर ना. हें पळय शिव. सो हें पळोवन म्हाका खूब लायक जालें. सो समृद्धी न्ही एका फाटल्यान एक गिफ्ट सगळें धाडत येता बाबडे. हें पळय शिव म्हणून आहा. शिवाक खूब लायक जालें. सो तुमकां न्ही सांगता हांव इशुकान काल कितें केलें तें. ओके सो देवानूच आमकां म्हणजे कितें सांगू तुमकां देवानूच आमकां सांगलें की ताका पळय म्हणून. नाल्यार काल कितें जावपाचें हें खबर नासलेलें. आतां आमी हांगासर इशुकाक हांगा घालता कळ्ळें न्ही. हांगा सगळे टॉयज बीन दवरता. हांगा तो खेळटा. सो आतां कितें जालें तो आतां फुडें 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 वयता कळ्ळें तुमकां न्ही. एक जाग्यार बसना. एक जाग्यार म्हणजे एक 10 मिनटां असो बसतलो मागीर फुडें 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 वयता. थंय वयता. थंय आनी वायर बीन आसा. आतां काल तो हांगा येयलो आमी कामां सगळीं बिजी कळ्ळें तुमकां न्ही. आमी तुका खेळटा न्ही मागीर उगी रावलें. काल तो हांगा पर्यंत आयलो हें डावर तेणें अशें ओपन केलें आनी इजिली भायर येता पळय. हांव न्ही चड प्रेशर घेयना पळय. एक बोटान सुद्दां भायर येता पळय. म्हणजे इतलें हें आहा स्मूथ आहा इजिली अशें भायर येता. काल तेणें अशें इतले पर्यंत ओपन केलें आनीक फुडें आयलो आनी हांगा हात धरला आनी असो जो फुडें व्हरता. इफ तें हांवें पळोवंक ना न्ही सो काल तो असो फुडें व्हरपाचो आनी हात तेजे हांगासर अशें चिड्डोवपाचे आनी ते इजिली अशें मूव जाता. हें पळयात. सो आमी तो खेळटा न्ही हांव ओगी रावलें पळय जाल्यार तो हांगा तरी हात धरला. दोनी हात हांगा धरला आनी असो फुडें धुकलता आनी ते इजिली वयता. सो हांव कितें केलें तो हांव खेळटालो न्ही हांव म्हणटा आवाज कित्याक ना. हांव किचनान काम करतालें. अशें करून आई न्हांवपाक गेल्लें. अशें करून पळयत जाल्यार हो हांगा आसा. बेगिना धांवून आयलें आनी ताका उखलून हांगा घातलें. असली कामां हात ते चिड्डोवपाचे कित्याक तेजे हात खूब बारीक आसा नाजूक आहा. असलें आतां आनी सांगपा नाका. थंय आनी वायरूय बीन आहा. मागीर लास्ट टायम जेन्ना रेहान येयल्लो पळय रेहान म्हणटालो तसो कितें मेळटा खंय स्टिकर कशें एमेझॉनान. सो एमेझॉनान आयज फटाफट ताका ऑर्डर कर म्हटलें शिव आतां. तो ऑर्डर करता आनी ताका लायता. सो आतां तो इजिली भायर येता. ताका प्रेशर घालपाची गरजूच ना. अशें हात धरल्या पुरो भायर येता. असली कामां करता आतां इश्वीक. कितें सांगपाचें काल सांगू तुमकां अक्षरशा म्हणजे हात तेजे चिड्डोवपाचे. इफ हांवें सगळं पळोवंक ना न्ही तेजे हात चिड्डोवपाचे आनी परत मुद्दम आतां तो थंयच वयता. अशें जालां आतां. आमच्या हांगा ना मनी प्लांट पळय जंगल जाला सारकें. सो म्हटलें कटींग करया आनी म्हाज्या कडेन पॉट आसा लावया म्हटलें माती आसा. हें पळय कितलें वाडलां पूण आनी पळोवंक बरें दिसना. हें तरी ओके पळय. हें पळय हँग करपाक न्ही वयर खंय हँग करता ना शिव म्हणटा हँग कर म्हणटा. खंय हँग करता म्हाका सांग. तेका आट्टा राव हांव न्ही हांगा हँग करतालें. आतां इशू कशें पाळणे आसा न्ही सॉरी जुला आसा न्ही थिंगा हँग कर आनी असली हँग केल्यार न्ही बरी दिसता. ते लोंबता हिंगा असली पळय हां बुका पळय उदक घालताना त्रास जाता. सगळं उदक सकयल पडटा शिवणाक ताका लागून. सो म्हटलें हें कटींग करता आनी लायता आतांच. इशूकाक बरयलें सगळें जालें काम कटींग करून कुंडीन लायतलें हांव. बरें मेळ्ळें पॉट आसा प्लास्टीक आनी टॉयलेटीन दवरतलें हांव. बरें दिसतलें. तो अशें कट करून लावया. हाडच्या पेक्षा कट करून लायिल्लें बरें. हां थोडें बाटलीन घालता उदक घालून आनी हांगासर क्लिप दवरला हांवें. हें पळय आयज सगळें दवरूंक जाय आनी वयर डेकोरेशन उरलें आतां काट तें मागीर सगळें आमी बेडा बरो दवरया. आनी हें तुमकां खबर आहा न्ही हें नादियाच्या मम्मीन दिल्लें. ती म्हणपाली आपल्याक सपोज खबर आसलें न्ही तूं येता म्हणून आनीक दिवपाचें खंय प्लांट. हांवें म्हटलें असं म्हणटा तुका सरप्रायज दिलें न्ही आपणें बरी दिसता न्ही उदक चेंज करून. फुलां कितें चड ना फुलां तें बरी दिसता. सो तिका ताका पयल्यार न्ही आंटीची याद येता तिणें दिल्लें न्ही पाप. सो एक क्रीप दवरला हांगासर हांवें दवरूंक जाय भितर. आयज सगळें नाल्यार आयज नाल्यार फाल्यां सगळें डंप करूंक जाय भितर. तर हांवें करूंक येता मागीर मेळटा तुमकां. सो हो पळयात हांगा आसतलो असो फुडें फुडें वयता आनी थंय लायटी कडेन वयता. तुवें सांगलें हांवें कंप्लेन आं व्हडलो आई हांगा सांगलें हाय म्हण. हय पळय मस्ती करता. हय खूब मस्त जाला. थंय कितें आसा इश्वीक हां
हे कोणा आजीक हे कोणा आजीक आणि तू थंयसर हे करता आ पय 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 थंयच लक्ष हय पय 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 पय. सो हें पळय जालें. सद्या 2 पॉट लायले हांवें कटींग करून आनी हांगासर आनीक आसा भितर आनी 3 आसा भितर. सो नेक्स्ट टायम लायतलें हांव. आतां हें न्ही हांव टॉयलेटी कडेन दवरतलें. अशें न्ही पळोवपाक न्ही खूब बरें दिसता. सो हांगा टॉयलेटीन दवरता आमचें बरें दिसतलें. सो अशें न्ही आसा न्ही सगळें हांव करून दवरतलें बेडरुमान मागीर ते टॉयलेटीन पळोवंक बरें दिसता. आनी तें न्ही मनी प्लांट इतलें लांब जाला पळोवपाक अजिबात बरें दिसना. सो म्हटलें आतां कटींग करून लावपाचें. कुंड्यो तरी आसात म्हणजे पॉट आसात ताका लागून. सो बरें दिसता पळय. सो हांगासर रित्विकाक आनी पप्पाक काम दिलां. सो फायनली काडटना इतलें बरें दिसना न्ही सगळें खाली जालें पळय. सावकास म्हटलें हय. सांग रे पिकनीक कशें गेलें. आयज आमकां मालवील गार्डन सगळें फर्स्ट टू फोर्थ मालवील गार्डन आसलेलें. खंयचें गार्डन. मालवील गार्डन हें खंयचें गार्डन. महावीर मालवील गार्डन पणजी. सो आयज तरी पिकनीक बरें भशेन जालें खंय. ओके सो जालें एक पिकनीक. आतां एग्जाम लागीं येयला. सो हें खंय काडया म्हटलें आनी फाल्यां सगळें दवरया म्हटलें. आतां जावचें ना सगळें आतां काडून दवरचें ना फाल्यां दवरया आमी. कितें तुका काम जाय. तूं हेल्प करता पप्पाक. सगळें जालें. सर सावकार एक पिशेन काडलें तेका जाय. तूं काड मरे तें बॉल बी सर काड मरे. ओके सर काडलें हांगासर. हें पळयात हांगासर एक सांताक्लॉज म्हाका कपडे मेवळे बरें आसा. म्हटलें सायडीन सेपरेट दवरया आमी इश्यू घालतलो. बरें व्हडलें आहा तें. रितुकाक जायना तें शॉर्ट जाता. सो जालें ऑलमोस्ट इतलें उरलां काडपाचें आनी सगळें हांगचें सगळें काड. पिशवी हांगा एक आहा तो एक काड. हय चला. चला इशुका करी आमी खिचडी पावडर करून दवरया. दाखयता तुमकां क्वीक. सो हांगासर पळयात तुमी न्ही हें सगळें जें आहा पळय वॉश करून न्ही सुकूं शकता नाजाल्यार बरें कॉटन कपड्यान ताका पुसूं शकता. सो हांवें न्ही हें सगळें एक घेवन न्ही कॉटन कपड्यान पुसून काडला. सो हांगासर घेतला हांवें तांदूळ घेतला. एक 1/2 कप तांदूळ घेतला. हें घेतला हांवें कितें हें तूर दाळ घेतला एक 2 चमचो. मूग घेतला. मागीर मुगाची दाळ घेतला हांगासर. आनी हांवें घेतल्या मसूर दाळ. ओके रायस मातशें चड घेवंक जाय. मागीर हें सगळें एक 2 चमचो बी घेतले आतां. आनी थोडेशे बादाम आनी काजू आनी बादाम. सो काजू आनी बादाम न्ही हांव सायडीन काडून दवरता. सो हेका न्ही आमकां फ्राय करपाचें ना. फक्त आमकां हें सगळें घालून एक कडायेन घालता हांव आनी एक लो गॅसीन न्ही हेका बरें आमी फ्राय करून घेवया. सो हें पळयात आमकां न्ही लो फ्लेमीन न्ही एक 3-4 मिनटां म्हणजे तुमकां न्ही एक बरो असो अरोमा येतले कळ्ळें न्ही. तो पर्यंत न्ही तुमी हें फ्राय करपाचें आनी फ्लेम लोच दवरात. सो हें पळयात एक 3-4 मिनटां म्हणजे 5 मिनट लागले म्हाका. लो फ्लेमीन ताका बरें फ्राय केलां. बरो अशें अरोमा सुटला. सो हें सद्या खूब गरम आहा. गॅस बंद करता. बरें हें थंड जावन न्ही मागीर आमी मिक्सरान घालून फायन पावडर करुया. सो हांगासर पळय हांवें मिक्सी जारान ट्रान्सफर केला. आतां आनी हांव काजू आनी बादाम घालता आनी फायन हें वांटून घेता. सो हांगासर पळय फायन पावडर जाल्लें आसा. तो मातशें ताका चाळणीन चाळून घेवया. सो पळय हें जाल्लें आसा. सो हें पळय खिचडीचें मिक्सचर रेडी. आतां हें न्ही एक सॉसपॅनान उदक घेवपाचें. उदक मातशें गरम करून घेवपाचें आनी एक 2-3 चमचो घालून ताका बरें कूक करून घेवपाचें. आनी इफ तुमकां जाय जाल्यार पालक बॉयल करून प्युरी करून एड करूं शकता. आनी कॅरट बॉयल करून म्हणजे स्टीम करून प्युरी करून तितून खिचडीक एड करूं शकता. ओके अशें आसा. सो तुमी हें करूं शकता. भुरग्यांक खूब बरें. ओके तो चला हो व्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तो मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय. टेक केअर.